मीटिंग प्रिंसिपल मीटिंग में तुमसे मंत्रालय में सोपो कॉन्ट्रैक्टर आहे इसका सोपो जो फिश मार्केट होलसेल फिश मार्केटान सोपो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो बाब दामू नाईक जाका हांवें 3दा इलेक्शनाक उडयला ताजो बापोल भावाचो चलो तो कॉन्ट्रॅक्ट घेता खंय SPDA मार्केटान. सो तो म्हजो व्हडलो कोण आमीक न्ही पूण ताका जो कितें ताजो धंदो करता ते धंद्याचेर आड येवन दादागिरी करून गुंडगिरी करून एक कॉन्ट्रॅक्टर म्युनिसिपालिटीन हाडिल्लो. म्हाका इन्फॉर्मेशन आहा ते भशेन हे कॉन्ट्रॅक्टराक सिंगल टेंडर पडिल्लो. सिंगल टेंडर अवॉर्ड करूंक जायना. इट इज वायलेशन ऑफ ऑल गायडलायन्स. दिस इज अ क्लियर मॅटर फॉर द विजिलन्स टू इन्व्हेस्टिगेट and goes against CBC guidelines of competitive Central Competition Commission against them. So what tender scrap जावंकूच जाय आनी ताजे खातीर कोण तरी has to go to the court and maybe somebody will go to the court. पूण इतकी दादागिरी इन्स्टिट्यूशनलायज केल्या म्हळ्यार गुंडांक काडटात गुंड ते म्हळ्यार तांचो स्पेशालिटी आहा गुंडगिरी करपाची. आनी हाजे पयलीं ह्याच PDN ताका कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून काडिल्लो ताका परतो हाडिल्लो आहा लोकांक त्रास करपाक आनी पयशे एक्सटॉर्ट करपाक धंदेकारा कडेन. म्हजो गाडो ना, हांव नुस्तें विकना, हांव नुस्त्यान ट्रेडींग करना आनी आमचे कावन्सिलरूय कोण करना. बट जे त्रास जाता लोकांक ते सगळे आमचे स्थानीक लोक आनी तांचे कडेन गुंडागिरी करतात. बाउन्सर सकाळी फुडें पावणे 3 वचून ही एरिया म्हजी, ही एरिया तुजी, हांचे बापायचे बेस्ट जाल्ले भशेन हे हांगा करतात. आनी मोस्ट एफेक्टेड इज फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी. कित्याक होलसेल फीश मार्केट फातोर्डान आहा, मेन धंदो फातोर्डान जाता आनी हे मडगांवच्यान दुयेंस आमकां लागिल्लें आहा. गुंड फातोर्डाचो पूण हाडला मडगांवकारांनी. आनी PDN डिफॉल्टर आहा. PDA आनी म्युनिसिपालिटी म्हणटा सरकार कोण? PDAचो चेअरमॅन आहा तो खंयच्या पार्टीचो? म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन आहा तो खंयच्या पार्टीचो? वाय डू दे नॉट शेअर इन्फॉर्मेशन की तुमकां तोपी घाला त्या मनशाक हांव हाडून माथ्यार बसयता? हे कसलो कायदो आनी कितें हें फकाणां? म्हाका आय डोंट वॉन्ट टू ब्रिंग इट सो लो. पूण एक तुका सांगता हांव, ही मंडळां आहा पळय तांकां सगळ्यांक एक लिसेन्स दिला लुटा म्हणून. वयल्यान लुट्टा ते आमी सकयल्यानूय लुटया म्हणून. वयल्यान आड गोंयकाराक न्हिदोवया म्हणून. हें नवे वर्साचें BJPचें रेजोल्युशन की वयर आमी व्हडलें व्हडलें गोंय व्हरून घाटार विकतात, तुमी हांगा सकयल्या लोकांक लुटा. हें डिसिजन घेतिल्लें आहा अशें सिद्ध जाल्लें आहा आनी हाजे खातीर कितें करपाक जाय तें करतलेच. हांव मागता सोशल एक्टिविस्टांक जे अदरवायज सगळें चॅक करतात तांणी लेट देम गो इन टू डिटेल्स ऑफ दीस. आनी चीफ ऑफिसर हांगा आयला आनी जाचेर जो दबावाचे अंडर हें कामां करता ताका ताज्या आंगार येतलें हें फायनली. आनी जेन्ना आंगार येता तेन्ना मुख्यमंत्री कसो तुका सोडून दिता ही कितलींच एक्झाम्पल आहा. तो आपूण रिटायरमेंटाच्या टायमार ब्लड प्रेशर वाडयतलो आपल्या आनी डायबिटीज ताजी वाडटली. हे हागेली कोण तो मेल्विन वाझाची. तो बरो गोंयकार, ताणें तें चिंतून करूंक जाय. गायडलायन्स तोडून हें करूंक जायना. आनी हे गायडलायन्स तोडल्या एक इन्फॉर्मेशन आमकां भितरल्यानूच आहा की इट वॉज अ सिंगल टेंडर, इट कुड नॉट हॅव बीन गिवन. नाजाल्यार तुमी म्युनिसिपालिटीन वचून चॅक करा खरें कितें तें आनी ताजे कोणे तरी एक्टिविस्टान बी हें फुडें काडचें पडटा. So there have been rounds going on this, a lot of bites by the Sopo contractor. तो कित म्हणटा तो कोर्टान वयतलो हें वयतलो तुमी इल्लीगल म्हण. What is that is that is the unfortunate aspect where you as the media are giving a certified goon so much of importance. How can a goon be asked for bites by the media? Why is the media come to this level? In the new year, do a rethink on your role. Just because you want bites from somebody, don't take it from goons. Take it from good people. There are so many good people around. Take it from Damu Naik, who is his godfather. Don't take it from a goon. What is this? Take it from Damu Naik's cousin, who is taking that Sopo contract in SPDA. Ask him whether what they are doing is the right thing. I am speaking for him now. A person who has always opposed me, who has always been in the booth in Gowliwado against us. Every year. All the 4 elections that I have fought, every municipal election that I have fought, today he is inconvenienced. By whom? By an imported gunda. Brought by whom?
by the same BJP. And why you are taking bites from them? From such people? In Fatharda there are so many good people. There are good people who are also against us. Take a bite from Damu Naik. Take a bite from that lady whom we made a councillor and who migrated and they made a Mandal chairman, president. Get a block. I'm just saying, product from us here. Because bite big असले काढतात माफिया कडल्यान कितें बाइट्स बी घेतात म्हणजे दवरा तुम्ही तुमचो लेवल इतलो देऊ नका फाल्यां मिटींग आसा फाल्यां तुमकां बी कितें इन्विटेशन रिगार्डिंग दीस कितें आसा सपोर्ट डिस्प्यूट फॅमिली डिस्प्यूट तो तुका सांगलें मरे वाटे घाल्यात आनी लुटपाचे तो सगळे हातून इन्वॉल्ड आहा ते बीजेपीच सगळं बीजेपीनी दामू नाईक बीजेपी दामू नायकान ताका कॉन्ट्रॅक्टरा काढला दामू नायकाचो बापोल बाबाचो चलो बीजेपी तो SPDA कितें होलसेल मार्केट करता दाजी साळकार म्हणटा तो व्हडलो बीजेपी तो ऑब्झर्वर म्हणून भायर बी वता तो SPDAचो चेअरमॅन तो आमचो कोण तो दामू शिरोडकार चेअरपर्सन तो सामको देवाक विचारून गेल्लो बीजेपी हातून आमी आनी खंय आहा तांचे भितर फॅमिली इश्यू तो पण तांणी डिसायड केला की गोंयकारांक लुटया म्हणजे हे वर्सा आनी तातूंत सगळे गोंयकार येतात तुजें नुस्तें तूं खाता पळय तूं नुस्तें खाता मरे काय शिवराक जाला नुस्त्याचेर टॅक्स वाडटलो जितली दादागिरी तो करता आनी जितले घोमटेक तो नुस्तेकारांक धरता तितलें नुस्तें म्हारग जातलें हे तकलेन धर एवरीथींग इज पास्ड ऑन जितले हफ्ते SPDAन घेतले और म्युनिसिपालिटीन घेतले तितलो फ्लॅट म्हारग जातलो फायनली जो कोण मनीस आहा एंड युजर म्हणटा ताचे गळ्याचेर मारतात तोपयता दिस इज द सो तुजें नुस्तें म्हारग जातलें सो तुवें हें करपाक जाय आमचे जर आमी खरे गोंयकार आनी फीश करी रायस म्हणटा आमचो जर गोंयकारपणाचो प्रतीक जाल्यार आमी तें नुस्तें कशें देंवप तें आमी काम करपाक जाय Sir, now this festive season also come to an end. Yes. And now the next assembly sessions and all. Can you highlight some issues what you would take? What issues? The issue for the assembly session is that Pramod Sawant has made a record of a one-day session. In 13 years of my tenure as an MLA, I have never seen such a situation where a one-day session is called. It's not today. The governor's address is no use to us. It is a speech spoken by the governor, written by the government, which we are not able to talk about in the first day. So effectively it's a one-day session. And what are the issues? The issues are land grab, the issues are cash per job, the issues are dwindling tourism. Every influencer today in the world is saying why Goa is going down. And that issue is not going to be discussed. Whether mining resumption is benefiting the sons of the soil there, that is not to be discussed. Whether these stray dogs are increasing and affecting tourism, that is not to be discussed. What is to be discussed? We have to say that everything is fine, all is well. Pramod Sawant's thing is, all is well. They are making fun of him, and every influencer today is coming out with a thing, making fun of the Goa Chief Minister. And Goa has been finished post 2019. You see, they say the golden period for tourism was 11 to 19. And we are trying our best to come to levels of 2019. Dubai has gone 40% above from 2019 to 24. We have gone 60% below from 2019 to 24. Same period. म्हाका दिसता आमी आझाद मैदानाचेर घेवची पडटली हांगा घेवयात ती बिकॉज दिस ग्राउंड बिलोंग्स टू मी सो आय कॅन गेट एनी टायम परमिशन आझाद मैदानाक दिवपाक कापास जाता ताका गट्स आहा जाल्यार सांगचे ओपिनियन पोल दिसाच्यान स्टार्ट करुया असेंब्लीत थंय घेवया बरें आहा असेंब्ली पयलीं घेवचें न्ही असेंब्ली मागीर घेवया आफ्टर द असेंब्ली आफ्टर द 6th कितें ते 6th and 7th मरे 6th and 7th आफ्टर द 7th घेवया जे कितें इश्यू उरता आमी 15 अनस्टार्ट क्वेश्चन विचारतात 3 स्टार्ट क्वेश्चन विचारतात एक आयलो उरले कितले 15 आनी 2 17 क्वेश्चन रस्त्यार विचारया आसा ताका गट्स येवन आन्सर करपाक नाल्यार ही सगळी बंडल सगळीं येता आन्सर करपाक या म्हणून म्हजी चॅलेंज बीजेपीक आन्सर करा पयलीं लोकशायेन तुमी मानीत नात लोकशाही कितें म्हणटा की देर हॅव टू बी आन्सर्स गिवन फॉर लेजिटिमेट क्वेश्चन्स अरे इफ अ इन्फ्लुएन्सर सेज गोवा's tourism is going to the dogs you are filing an FIR means what even if tourism is going wrong and if somebody points out FIR म्हळ्यार उलोवपूच ना तुजे बापायचें गोंय
हें कितें तें चल्लां हांगा गट्स आहा तर ताका सांग पोस्ट असेंब्ली सेशन आझाद मैदानाचेर उबें रावा सगळे इतले लाख मेंबर केल्या पळय ताका घेवन या आनी क्वेश्चन आमी विचारतात उत्तर दिया चल करुया पिपल्स असेंब्ली